उजो इतलो जास्त प्रमाणात हांगासर स्प्रेड जायत हे पळोवंक शकता कित्याक इतले आता सध्या वत पडटा आनी वताक लागून ड्राय ग्रास आसा पळय ते सारके सुकलेले आसा आनी सुकलेल्या कारणान उजो सारको स्प्रेड जायत आसा आनी हो उजो कित पर्यंत पेटत रावतलो हेचें नेमकें कारण आमी तुमकां सांगूं शकना कित्याक सगळी कडेन फिल्ड आसा आनी सगळी कडेन सद्या रेजिडेंट एरिया लागीं पावत आसा। उजो पळोवंक शकता इतलो फास्ट स्प्रेड जाता हांगासर की फुडले कांयच दिसना। लोक पासून तुम्ही पळोवंक शकता कशे तरेन जाता। बाय कितें जाल्लें हांगासर? फोन लायला कितें लायला काय कळना अजून खबर आहा ते थंयच येयला ते पेट्रोल पंपा कडसून कारवाराचे पेट्रोल पंपा कडसून पेटत येयलो उजो पेट्रोल येयला ते आता पावला हांगा एसआर बिल्डिंग पावचे येयले ते आता हांगासर रेजिडेंट एरिया बिल्डिंग्स आहा सगळे एसआर बिल्डिंग आसा हांगा मयूर आसा रॉयल फूड आहा सगळे आसा हांगा। आनी आता जर लागीं पावत जाल्यार कितें जावं शकता? उजो पेट्टलो न्हू हांगा गाडयो बी दवरलेली आसा ट्रकां बी कोणाचे ट्रकां दवरलेले आसा सगळें उणपोंक आसा ते कोण घालता हो उजो तुमकां अशें दिसता? ते कांय खबर ना आमकां आतां कोण घातला कितें खबर ना। आता पावतले कितें पावलेले लागीं पावले पळय एसआर बिल्डिंग कडेन लागीं पावल्या ते पळय लागीं पावले आतां कितें सांगूंक सोदता ह्या उज्याक लागून आतां तूं? आता कितें म्हणून सांगपाचें आतां पळय तिकेट बेगीन ते बेगीन येवंक जाय न्हू ते वाटेन येयला आसतले ते सायडीक आवाज गेली ते हेडीच्यानूच गेली पळय न्हू आता पावले पळय हांगा पावले पळय उजो पावलो हांगासर हय पळय कितें उजो हांगा लागीं पावले एकदम कंटिन्युअसली आमी फाटीं पळयलें की हांगासर उजो घातलेलो अहेच उजो कंटिन्यू घालप पळयता हांगा कोण ना उजो घालता का कित्याक आतां कितें आतां गरमी बी वाडला न्हू खूब तितून बी जावंक शकता कितें नाल्यार कोण बी घातला आसतलें कितें घातलो आसतलो तें खबर ना अजून आतां वाळकेची कितें मनीस वाडकेची फॅक्टरी बी आसा हांगा लागीं आसा कितें आतां पावले ते फॅक्टरी कडेन फॅक्टरी कडेन पावले डेंजरस सिट्युएशन जावं शकता जावंक शकता कित्याक यार्ड बी आसा यार्डा कडेन बी पावले ते किती यार्ड आसा लागीं ती यार्ड आसा म्हापसा यार्ड आसा लागीं आजे सुपर मार्केट आसा हांगा कवडेकर टॉवर आसा कळ्ळें न्हू आमची मयूर हॉटेल आसा मयूर रॉयल फूड आसा एसआर बिल्डिंग आसा टीम हेड आसा सगळें सारकें जालें हें सगळें पळय हांगा रावपा जायना पळय पावले पावले सारकें ते पावले फुडें येवंक करपाक मागीर कितें सांगूं जाता केन्ना पेटलो हो उजो? जवळ आता आमी बोडगेश्वरा कडेन मिटींग आसले थंयच्यान म्हाका सारकें धुंवर दिसपाक लागलो एक 10:30 सुमार हांवें पळयलें तर मातसो धुंवर आसलो तेजो काळंगा विकता पळय तेज्या फाटल्यान मागीर पळयत जाल्यार तो एकदम चड हें जालो सारको वाऱ्यान सगळ्याक स्प्रेड जाल्लो आसा आनी सारकी भयभिताचें वातावरण जाल्लेलें आहा। कितें जावं शकता आतां कित्याक हांगा सगळ्यो गाडयो आहा जप करून गाडयेक पेटलो जाल्यार कितले कोट्यांनी लोकांक लुकसाण जातलें हांगासर आनी कांयच अजून बंदोबस्त केल्ले ना सो हेचेर बेगींतल्या बेगीन कितें तरी हें करचें म्हणून मागणी करता। उजो फास्ट स्प्रेड जाता हय भरपूर सारकें दोळे कितें जाता पळय फाटल्यान मुद्दम कॅमेरा घालून पळय कांयच दिसना फुडलें कांयच दिसना कितें तुमकां दिसता की कोणें घातलो उजो कितें ना आतां कितें जाता हांगासर चडशे मायग्रंट्स कोण येता पळय हांगासर कोण ते शेतांनी रावतात कितें रांदतात सपोज कितें पेटोवन गाडी चुकोन सुद्दां पडले जाल्यार फक्त उजो पेटोवंक लागता ताका पावलपाक ते चान्सूच ना। म्युन्सिपालिटी कितें एक्शन घेयना हे मायग्रंट्साचेर जे शेतान रावतात पळय म्युन्सिपालिटीक कितें फायदो आमकां कांयच कळना हांगासर तांकां तशें रावपाक दिता रातचे आनी ते हांगासर मार्केटान कितल्यो चोरयो जाता तेंचेर कांयच लक्ष ना हांगासर म्युन्सिपालिटीन बेगींतल्या बेगीन एक्शन घेवची आनी तांकां खंय तरी एक जागो दिवचो बरो रावपाक कित्याक कांय सांगूं शकना तेंची वोट बँकूय आसूं शकता ती तेचेर आमकां मातसो दुबाव वयता। देव बरें। सकाळीं आमकां 11:20 कॉल येयल्ले मरडा उजो पेटला म्हणून आमी इमिडिएट टर्न आवट केले पळयल्यार वाळकेच्या फाटल्यान उजो पेटलो जी लाकडां पेटली ती आमी पालयले कंप्लिटली पालयले उजो पालयले सोमतेच आमी मरड एस बिल्डिंग कडेन येयले जाल्यार हांगा पार्क केल्ले गाडी आहले 2-3 ते आमी लोकांचे हेल्प करून ते सायडीन काडले एक आहा बाकीचे सगळे कंट्रोलर आहा आनी हांगा गार्बेज खूब आहा गार्बेज खूब उडयल्ले ते उजो पेट्टा हो वर्साच्या वर्सा पेट्टा हो उजो
गेल्या वर्सा आमी पालयलेले आनी गार्बेज खूब आहा. लोकां कडेन रिक्वेस्ट करता की हांगा पार्क करतना मातशें सायडीनूच गार्बेज सायडीन पार्क करूं नाका, मातशें सायडीनूच करा पार्क. आनी दुसरें म्हणजे मुन्सिपाल्टीक हांव रिक्वेस्ट करता, हांगा गार्बेज चड जाला. गार्बेज जो उडयतात तांकां इथं बंद करपाचो ना, तेणी तो रोखडोच उखलपाचो हांगासर. तेका लागून ते गार्बेज लागून चड जाला उजो पेटला. कितल्यांक स्टार्ट जाल्लो उजो? आमकां 11-20 येयलो. लोक ते म्हणटाले पयलीं 10 पेटला म्हणटा. म्हणजे कमीत कमी 3 वरां जावन गेली. सो इतलो भयानक उजो आसलो हय. हांगासर. तुमकां कितले त्रास जाले उजो पालयता आमकां हांगासर? उजो धुवराक लागून खूब त्रास जालो. कित्याक ते गार्बेजा लागून खूब स्मोक येवपाक लागलो, धुवर येवपाक लागलो. तेका लागून आमकां त्रास जाले खूब पालोवपाक. तसो नासलो. ओके. एवरियर पेट्टा. सो फायर म्हाजें नांव लिडिंग फायर फायटर प्रशांत शिरगांवकर, फायर फायटर परेश मांद्रेकर, ड्रायव्हर ऑपरेटर गोविंद देसाय. त्याच प्रमाणे सर ओके ती येयली तांकांय कळ्ळें की हांगा उजो लागला बरें मेजर कितें आहा म्हणून. मेजर आसले मातशे. आसले अंदाजे कितली एरिया आसतली सध्या उजो लागला तो? 30-40 हजार स्क्वेअर फूट असतली. पण इतली सगळी ही ॲक्च्युली शेतान ही जे टोटली 30,000 1-2 वयर आहा ती एरिया, टोटल शेत उलपाल्ले आसा. सगळे टोटल उलपाले. म्हणजे कोणे तरी गार्बेजाक लायले आनी ते खंय तरी ड्राय ग्रासाक कारण लागले. कळलं कितें कसो उजो लागलो. कोण तरी घातलो आसतलो. नमस्कार, आम्ही असा सध्या म्हापसा ह्या शहरान आणि म्हापसा तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें की म्हापसा एक म्हापसा मोरोड जे बोडगेश्वराच्या ऑपोजीट जे सगळे शेत आहा त्या शेताक खंय तरी एक उजो पेटलो. हो उजो कमीत कमी 3 ते 3.5 वरां उजो पेट्टालो. नेमकें उज्याचें कारण कळोंक ना की कसो पेटलो, कित्या खातीर पेटलो, हो कोणें उजो घातलो. पूण जेन्ना उजो पेटलो तेन्ना म्हापसा फायर टीम जी आसा ती रोखडीच घटनास्थळी पावली. आनी उजो जो आसा हो इतलो भयानक उजो आसलो की फक्त म्हापसा फायर टीम न्हू, पुलिसांची जी टीम आसा ती हांगासर घटनास्थळी पावली. जेन्ना आमी हांगासर पावले तेन्ना आमी पळयलें की हांगासर जो उजो आसा तो इतलो भयानक उजो पेट्टालो आनी तो उजो सारको फुडें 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 येत रावतालो. हांगासर काही गाडयो ज्यो आसा त्यो एसआर बिल्डिंगाच्या फाटल्यान त्यो गाडयो हांगासर पार्क आसल्यो. त्यो म्हापसा फायर टीम रोखडीच जेन्ना घटनास्थळी हांगासर पावली तेंच्यांनी ज्यो हांगासर गाडयो पार्क आसल्यो त्यो रोखडो बेगिना गाडयो काडल्यो आनी म्हापसा फायर टीमीन आपलें जें काम आसा पळय तें उजो पालोवपाचें स्टार्ट केलें. हो उजो इतलो भयानक आसलो की 3 ते 3.5 वरां ह्या उजो पालोवपा खातीर लागले आनी अखेर हो उजो तेंच्यांनी सद्या कंट्रोलान हाडलेलो आसा. तेंच्यांनी अशें म्हटलेलें आसा की हांगासर जास्त प्रमाणान जी आसा ती गार्बेज जाता आनी ह्याच गार्बेजी खातीर कोणे तरी हो उजो घातलो आसतलो अशें तेंच्यांनी सांगलेलें आसा. तेंच्यांनी एक रिक्वेस्ट केल्ली आसा म्हापसा मुन्सिपाल्टीक की जी इतली हांगासर गार्बेज जाता ती जाता तितल्या बेगीन हांगासरली गार्बेज क्लियर करची जेणे करून कोण उजो हांगासर घालपाक पावचो आनी अशें उजो घालून कोण अशें कितें तरी घटना घडची ना. अशीच अपडेट तुमकां आमी ह्या व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान दीत रावतले. पळयत राव तुमी इनगो खातीर. हांव साईप्रसाद कुबडे, म्हापशेच्यान.